या कार्यावळीचे प्रायोजक आसात एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट, हेमंत मालवणकर प्रिन्स फर्निचर, डेस्टो कलिनरी अँड हॉस्पिटॅलिटी अकॅडमी, टायमॅक्स आणि प्रिथी रेंज ऑफ होम अप्लायन्सेस. नमस्कार आणि योगकार तुमका प्रुडंट मीडियाच्या विधानसभा वेचणुकेच्या काळातल्या आमच्या ह्या सत्ताग्रहातल्या कार्यावळीतलो महत्वाची कार्यावळ लाईव्ह मतदार राजा. आणि आयचं मतदार राजा आम्ही घेतात दोन मतदारसंघ, फोंडे म्हालांतले, अंत्रुज म्हालांतले मडकय आणि प्रियोळ. आणि मडकय आणि प्रियोळाचे हे गजालीचेर उलोवपा खातीर, ताजेर आपले विचार मांडपाच्या खातीर आमचे कडेन हांगा चार मानेस्त आसातच. त्याचबरोबर आमचे रिपोर्टर जे आसात विवेक प्रभूत आणि सगळ्या मतदारसंघांनी दोन्ही कडेन भोवून लोकांच्यो समस्या आणि तांचे बायट्स हाडिल्ले आसात. त्या बायट्सांचेर आमी चर्चा करतले आणि मागीर फोनाच्यो लायनी आमी तुमचे खातीर उक्ती करतले. साधारण 4:15 4:30च्या दरम्यान फोनाच्यो लायनी उक्ती जातल्यो आणि त्यो उक्ती जाल्यो की तुमच्यांनी फोन करून विचारपाक जातात. फोनाचे नंबर आसा 24904444 आणि 24904445, 24904444 आणि 24904445 ह्या नंबराचेर तुमच्यांनी फोन करपाक जाता. पूण ताजे पयलीं आमी हांगा चर्चा करतले. ताजे खातीर आमचे कडेन हांगा चार मनीस आसात. तातूंतले पयले मनीस आसात जांकां आमी पेपरांतल्यान वाचत आसात, पूण केन्ना त्या व्यक्तीक आमी पळयले ना. घडये आयच्या प्रुडंटाच्या कार्यावळींतल्यान पयलेच खेपेक ही व्यक्ती हांगा लोकां मुखार येता आसतली, पूण आज पर्यंत आमी आमचे विचार तांचे आयकल्यात. ते मडकय राष्ट्रहीत मंचाचे दिगंबर नायक. दुसरे आमचे बरोबर हांगा आसात ते म्हणजे जे पेशान पत्रकार आसात, पूण काळजान मनान साहित्यीक आसात, कवी आसात, मूळ सावय वेरेंचे, पूण रावतात सध्या मंगेशी, नवप्रभा भितर काम करतात, ते संजीव वेरेकार. तिसरे आमचे बरोबर आसात जाका आमी धगधगती ज्वालाच कशी वळखतात, सेज विरोधी मंचांतल्यान एक अशे तरेचे एक कार्यकर्ते तयार जाले आणि आज प्रत्येक कडेन जंय अन्याय जाता थंय अन्यायाच्या आड पेटून उठता आणि रस्त्यार देंवता, ते खेरीची स्वाती केरकार. आणि त्याचबरोबर आमचे कडेन हांगा एक आसात जे शिक्षण क्षेत्रांत वावुरतात, प्राचार्य आशिल्ले, शिक्षण तज्ञ म्हणपा परस स्वताक ते म्हणटात आमी आपूण एक शिक्षणीक कार्यकर्तो आसा म्हणून आपल्याक म्हणत, म्हणून ते प्राचार्य नारायण देसाय. तुमकां चौगांकय आमच्या स्टुडिओ भितर येवकार. संजीव, आमी तुजे कडल्यान सुरू करया. मडकय प्रियोळ हो मतदारसंघ, जे दोनी जे मतदारसंघ ते मातशे अंत्रुज वाठारांतले मातशे वेगळे तरेचे मतदारसंघ. कशें कितें दिसता की ह्या मतदारसंघाची आज परिस्थिती कशी आसा, कितें जावपाक जाय, कितें दिसता तुका? अंत्रुज मालांतले हे दोन मतदारसंघ खरें, वो अंत्रुज मालांतले दोन मतदारसंघ खरें अशें हांव म्हणटा. पूण जालां कितें की हांगा आतां हो ग्रामीण भाग, पूण आतां ल्हव ल्हव हो भाग विकसीत जावपाक लागला, इमारती येवपाक लागल्या, भायले लोकूय हांगा येवन रावपाक लागल्या. अशा वेळार सगळ्यात मोठो एका गजालीचेर आमकां उपाय काडपाक जाय, तो म्हणल्यार जो केन्नाच हांगा नाशिल्लो तो कोयराचो प्रश्न पयलेच खेपे निर्माण जाला. रस्त्याचे देगेक कोयराच्यो राशी जावपाक लागल्या. म्हणून हांव एक उपाय म्हणून कितें तर हो कोयर पुजोवन, जसो पणजे बिणजे राजधानीन जे कोयर एकठांय करून व्हरता, अशे तरेची येवजण थंय राबोवपाची अत्यंत. तशें जालें जाल्यार अंत्रुज मालाचें स्वच्छ उरतलो अशें म्हगेलें एक म्हणणें. ओके स्वाती, तूं सगळ्याक भोंवता, सगळो वाठार पळयला आणि वाठारा भितर रावताय बी. कशें कितें दिसता ह्या वाठाराची उदरगत जावची कशी जाली ना काय, जाली सारकी जाल्या काय ना, कितें दिसता? एकूण हांव सगळ्या गोंयांत जर भोंवलें आनी पळयलें जाल्यार आतां आज आमचें जें गोंय आशिल्लें तें गोंय ना. जे गोंयान लोक पळोवपाक म्हणजे मुद्दम सामके हें करपाक येता, निसर्ग जो गोंयचो आज नश्ट जाल्लो आसा. आनी आमचो गांव केरी गांव आजून तरी म्हाका म्हणजे देवाच्या दयेन म्हणटा तसो उरलेलो आसा, इल्लोसो गोंयाचेर जो निसर्ग आज पर्यंत आसा आनी तो राखून दवरप आमचें खूब गरजेचें आसा. आनी हांव गोंयच्या प्रत्येक गांवा लागीं मागता की तेणें गांव आपले सांबाळून दवरात आनी ते शहरीकरण जावंक दिवं नाका. गांव म्हणजे गांवूच जाय आनी तसोच ते उरले जाल्यारूच आमचें गोंयपण उरतलें. ओके, गांव शारदायत चल्ले अशें संजीव म्हणटा. तूं म्हणटा गांव दवरपाक जाय. दिगंबर बाब, तुका कितें दिसता? खुबशे प्रश्न मांडटा सदांच ह्या हातूंतल्यान. कसो कितें हो विकास जावपा जाय ह्या गजालीचो, तसो सारको जाला काय ना, कशें कितें दिसता? ना, म्हाका दिसता अजून आमचे जो मडकय जो बरो तसो विकास जालो ना. तेन्ना आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जायो की ज्यो आधुनीक ज्यो पळय गोश्टी आसा त्यो आमी आमच्या मतदारसंघात हाडपाक जायो. हातूंतली एक आधुनीक गोश्ट म्हणजे ह्यो खूब गरजेची गोश्ट म्हणजे आमचो मडकय आक्षी सारको पूल हो हांगा मडकय येवपाक जायो. आनी हो आमचो मडकय आक्षी पूल तर जायत तर न्हू, ह्या अख्ख्या आमचो फोंडे तालुक्याचो मडकय कुठ्ठाळी पूल, मडकय कुठ्ठाळी आक्षीच तो मडकय आक्षी पूल जायत तर न्हू.
आमचे अख्खे आमचे फोंडे तालुक्याचो विकास जातलो. कारण एक आमची एक इकॉनॉमीक एक थियरी आसा की जंय पूल जाता थंय आर्थीक विकास जाता. उदाहरण सांगपाक म्हटल्यार बॉम्बे ही राजधानी आमी आयज आमच्या देशाची आर्थीक राजधानी कित्याक म्हणटा, थंय सामके पुलाचेर सामकें जाळें विणलें आसा. जपान हो देश आयज आर्थीक आमची देश कित्याक म्हणटा, ते आमच्या जपानाक सगळे पुलाचेर जाळें विणलेलें आसा. ते कम्युनिकेशन फास्ट जाता आनी सगळेंच तुगेलें सोयीचें जाता. आनी ह्या हातून एक जमेची बाजू म्हणजे हो आमचो मडकय आक्षी पूल जायत तर आमचे ह्या मडकयचें अख्ख्या फोंडे तालुक्याचें म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयचें चित्र बदलतलें. ओके, पुलांतल्यान विकास सादया अशे तरेचे तुमचे सर तुमकां कितें दिसता, तुमी कशे तरेन पळयता? तुमी एक सोशियोलॉजिस्ट, एक नजर वेगळी आहा तुमची ह्या मडकय प्रियोळ वाठारा कडेन कशे तरेन पळयता? म्हाका स्वताक अशें दिसता की आतां गोंयची जी आजची स्थिती आसा हातून भितर जर फाल्यां कोणूय गोंयांत आयलो आनी गोंय खंय म्हणून सोदपाक गेलो जाल्यार मडकय आनी प्रियोळ दाखोवंक मेळचें. हें गोंय म्हणून हांव ह्या मताचो. कारण उदक, जमीन, निसर्ग आनी लोक हांचे भितरलें जें नातें आसा तें आज अंत्रुजेन जे तरेन जपलां ते तरेन तुमी अंत्रुजे भायर वतकूच तुमकां तें मेळना. सगळेंच आमी पावणेर काडलां. अंत्रूज पावणेर वचची न्ही हें म्हजें मत. तुमचे उदरगतीची व्याख्या कितेंय जावं, कितें वेंचणुकेंत आश्वासनां कितेंय मेळूं, जो पर्यंत म्हजी तळी, म्हज्यो झरी आनी म्हजो गांव आनी तातूंतले वाडे हे जिते उरतले तो पर्यंतूच गोंय म्हणून आमकां सांगूंक मेळटलें. म्हणून हे खेपेक आमी विचार करूं जाय तो अंत्रूज उरतली काय ना. कारण मडकय आनी प्रियोळ हांच्या न्हंय काडटकच जें कितें चित्र दिसता तेंच जर आमी हांगा हाडटले जायत जाल्यार खूब विचार करून हाडचें पडटलें. कारण उदरगतीची जी व्याख्या आज आमकां दितात ही व्याख्या व्हडलीशी मडकयच्या आनी अंत्रुजेच्या बऱ्याची अशी म्हाका पर्सनली दिसना. कारण आज जो मनीस देवळां पळोवपाक येता तो शांती सोदपाक येता. ती आज मडकय आनी अंत्रूज तुमी जर मतदारसंघूच म्हणटात जाल्यार किंवा एकूण अंत्रूज जी आसा तातूंत जी दिसता ती अंत्रुजे भायर सरतकच दिसना. म्हणटूच ती आमकां जाय काय नाका. आज आमी गोंय जे प्रोजेक्ट करता जगांत तें कितें म्हणून करता हाचो विचार करचोच पडटलो. आतां थंयचो जो भुमिपुत्र आसा तो थंय उरपाचो काय ताका मायग्रेट जावपाचें काय ताका आमी एक्सपोर्ट करपाचो हाचोय विचार करचो पडटलो. आनी हो सगळो विचार मतदारांनीय करचो पडटलो अशें म्हजें मत. ओके, थोडक्या भितर तुम्ही खूपच बरे बरे विचार मांडल्यात आणि अंत्रूज उरचे, अंत्रुजीची सोबीतकाय उरची, गांवची शांती उरची, सगळे गजाली मांडल्यात. हांगा लोकांचे कांय वेगवेगळे समस्या आसात ते समस्या आमी पळोवया आनी ताजेर आमी चर्चा करूया. पयलो म्हाका दिसता मधू गांवकार आसा ते सांगतात, कितें सांगतात ते पळोवया. म्हटल्यार हांगासरल्या पर्यावरणाचो सामको म्हणटा तो ह्या मायनिंगांनी बिगाड करून काबार करून दवरल्या शेताभाटा आनी कुळागरां. सेकंड म्हजो पॉयंट जो आसा न्हू तो हांगासर जे जाणटे लोक आसा त्या जाणट्या लोकांक आज हांगासर एक बऱ्या पैकी वृद्धाश्रम जायो आनी हो म्हणटा तो सामको तंतोतंत गरजेचो. आनी त्या जाणट्या मनशाची अशी परिस्थिती जाता की तांकां मागीर पळोवपाक बाबड्यांक कोणूच नासता. आनी त्या खातीर गोवोरमेंटान प्रत्येक मतदारसंघांनी एक एक वृद्धाश्रम बांदपाक जाय. मधू गांवकारान जो वृद्धाश्रमाचो एक विशय मांडलो तो गंभीर आसा, पूण म्हज्या मतान हो जंतू आमी मोठो जावपाक दिवंक जायना. वृद्धाश्रम हो विशय आसा ताका प्रोत्साहन दिवपाक जायना. न्ही ताजी एक गजाल कितें आसा ना तुमचें प्रोत्साहन म्हणटा पळय हो प्रश्न आतां परत थंयच येता की तुमची समाज म्हणून उरतलो तर जाल्यार वृद्ध हो अडगळीची वस्तू जायना. आज तो अडगळीची वस्तू कित्याक जाता की आमचो सगळो जो यंग माल आसा तो एक्सपोर्ट करपाचो ताका जमनी कडेन नातें ना. हॉर्टिकल्चर म्हणटात पूण हॉर्टिकल्चरांतल्यान फूड प्रोसेसींग ना. सो तो उद्योजक जायना. कितें ताका रोजगार जाय तो पगाराचो रोजगार जाय आनी तोय बी इंडस्ट्रीन जाय. म्हणटकूच आमचे गांव उद्योग निर्माण करनात. म्हणटकूच गांवांत घर टिकना. थंय फ्लॅट येवचें पडटा, ताचें शहरीकरण जावचें पडटा. मागीर वृद्ध ही अडगळीची वस्तू जाता. म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर वृद्धाश्रम करप म्हणटा तें सोंपें. सरकारान वृद्धाश्रम केले पळयतलो कोण? आज सरकारा कडेन जे तरेचे नोकर आसात आमी आनी नवी नोकरशाही फक्त तातूंतल्यान तयार करतले काय कितें? वृद्धाश्रम गांव हो वृद्धांक सांबाळूंक जाय अशी म्हजें म्हणणें आसा. वृद्धाश्रमाच्या नांवान आतां आनी एक हांवें पळयलां की जमनी खावपाचो एक विचार आतां एक आनी चडला. म्हणजे अशे तरेतरेचे आश्रम हांगा येयल्या आनी गांवान ते आतां भितर सरल्या आनी जमीन एक उरल्या गांवची ती ह्या हितूंतल्यान खंय तरी एक प्लॅन आसा असो की रिजनल प्लॅनान सुद्दां खुबशे जाग्यांनी दाखयल्या हे वृद्धाश्रम. जर गांव आपल्या वृद्धांची काळजी घेवंक शकना जाल्यार ती सरकारान घेवची म्हणप हें सामकें चुकीचें. एक समाज म्हणून जर आमकां आमच्या वृद्धांची काळजी घेवपाक कळना जाल्यार आमी कितें करतले? हाजेर एक म्हाका एक बरो विचार म्हणपाक आसा की वृद्धाश्रमाच्या प्रश्नाचेर एक दिल्ली एक मोठो प्रश्न जालो की ज्या आवय बापायन त्या भुरग्याक इंजिनियर केलो, डॉक्टर केलो आनी ते प्रत्येक आवय बापायचें आसता की आपल्या भुरग्यान आपल्याक शेवट पर्यंत पळोवचो.
तर त्या शेवटच्या भुरग्यान त्या आवय बापाक सद्या अक्षर रस्त्यार उडयलो दिल्ली. मागीर ते सुप्रीम कोर्टाक कळ्ळें, सुप्रीम कोर्टान खूब मोठो पेटिशन एडमीट केलें आनी ताका अशें डायरेक्शन दिलें की तुवें ताका पळोवपाक जायो. न्ही असं म्हणत कायदे आयल्या, प्रश्न कायद्याचो हांव ना. एक गजाल नाही हांव एक गजाल सांगू प्रश्न कायद्याचो न्ही. नाही हांव एक गजाल सांगू सोदता जे जाला कितें हालीं हें वृद्धाश्रमाचें उतर घोळपाक लागलां. ताका लागून घरांतलो एक सादारण जाणटो मातसो सुद्दां तर बरो नासून जर हातरुणार पडलो न्ही त्या घरांतल्या मनीस त्या वृद्धाश्रमाचो विचार करपाक लागला. हें बंद जावपाची गरज आसा. ह्यो जर म्हणून हांवें म्हणिल्लें की हो जंतू संजीव दोन गजाली आहा. एक मानसिकता, जी मानसिकता बेजिकली प्रत्येक लक्ष येना की आपुणूय एक दीस जाणटो जातले आनी आपल्याचेर कितें परिस्थिती येतली, ही मानसिकतेचो एक प्रश्न आसा. दुसरो ताज्याक व्हडलो प्रश्न आसा की जाणटो घरा कडेन उरता आनी भुरगो खंय तरी दुसरे कडेन रावता. हो स्थलांतराचो जो प्रश्न आहा तो गोंया भितर फक्त अंत्रुजेक न्ही सगळ्याक मोठो जाल्लो आसा. सो त्या गजालीचेर उपाय कितें तो महत्वाचो. त्या गजालीचेर नारायण बाब देसायान जे एक मत मांडलां तें महत्वाचें ठरी येता. तो गांव ते पद्दतीन विकसीत जावपाक म्हणून उदरगत म्हणटा ताजी व्याख्या गांवांत आमचे करपाक जाय. भुरगे आमचे जे तरणाटे आसा ते IT BT सगळे शिकल्यात आनी तांकां हांगा नोकऱ्यो ना न्ही. ते खंय वता पुण्या बेंगलोर हैदराबाद वता आनी तांकां तशें हांगा येवपूय मागीर शक्य जायना. गोंयचोच विचार करतलो जाल्यार गोंय सामकें ल्हान न्ही. काणकोण सुद्दां आसलें जाल्यार तो मनीस परतो घरा येवपाक आदीं जाल्यार गांवांनी फक्त घरांनी जाणटेच उरल्यात, भुरगीं कोण उरली नात अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी सगळेच व्हरून आपले घरा कडेन दवरतात अशी परिस्थिती ना. ताका लागून जाणटी थंय उरतात. पूण कितें आसा ह्या खातीर वृद्धाश्रम जावंक जाय अशें आमी म्हणप न्ही. कित्याक सामकें वृद्धाश्रम नाका न्हय, तो जाय. कांय जाणांक कोणूच पळोवपी नासता. अशा मनशाचे सोयी प्राप्त परिस्थितीत वृद्धाश्रमाची गरज दिसता. पूण अशे तरेचें गोंय जावचें ज्या गोंयाक वृद्धाश्रम आसचे ना अशे तरेचें गोंय आमकां जाय. हांव ह्या मताचो की आज पर्यंत अंत्रुजेन सदांच सगळ्या वाठारांनी ती मागीर कला जावं, संस्कृती जावं, सामाजीक प्रश्न जावं, राजकीय प्रश्न जावं, हातूंत एक दिशा दाखयल्या. म्हाका दिसता की आमी वृद्धाश्रम हे सोल्युशन म्हणून सगळ्याक पातळावपाचो प्रयत्न उलट अंत्रुजांनी एक दिशा दाखोवची. ओके, आमी फुडलो बायट आसा तो पळोवया. म्हाका दिसता एडव्होकेट राजू मंगेशकर ट्रेड युनियन लिडर आनी मंगेशी रावतात तांचे कितें म्हणणें आहा तें पळोवया. ह्या मतदारसंघात हजारांनी तरणाटे बेकार आसात. हांगा वयर जी कुंडे इंडस्ट्रियल इस्टेट आयल्या त्या इस्टेटींत आज गोंयकारा परस भायले लोक चड आसात. ह्या मतदारसंघात निवडून आयल्लो आमदार केन्नाच पळयना की ह्या मतदारसंघातले बेकार तरणाटे आहात तांच्या खातीर तो कितें करतलो. हांगा तरणाटे बेकार आसा ते जाले, त्या शिवाय जे इंडस्ट्रियलायजेशन प्रॉपर हांगा जावपाक जाय वयर कुंडटी इंडस्ट्रियल इस्टेट तें येना. हांगा फॅब्रिकेटेड युनिट येतात. इनफॅक्ट ती पळयत जाल्यार एक बरे पैकी इंडस्ट्रियल इस्टेट डेव्हलप करपाक येता. बारीक बारीक जे धंदे आसात हांगा हॉर्टिकल्चरल एरिया ही कुणें जी अणसां पिकतात कुंकळे बिकळे ह्या एरियेंत जे कुळागरां आसात ती आज रास जाल्यान उदका पुरवण ना. आनी ज्यो कंपनी विकासवर वयर येतात तेंचे जे पोल्युशन जाता ताका लागून हांगचें एक अणसाचें पीक आसा कुंकळे गांवांत तें अंटायर पीकूच नश्ट जाता. जी अणसां पयलीं पळयताले ट्रकांनी भरून वतालीं ती तुका आज टॅक्सीनी भरून घालतात. खूबच महत्वाचो प्रश्न म्हाका दिसता राजूने केला की हातचे सोडून पळट्या मागे म्हणजे हाताक आशिल्ले हॉर्टिकल्चराचें हें नश्ट जावपाक लागलां आनी दोंगर माथ्याचेर आमी फक्त इंडस्ट्री बांदपाक लागल्यात. सो अशे तरेची एक विरोधाभासाची गजाली आसा. ताका दोन तरांच्यो गजाली आसा. एक आमचें जें कितें जाका आमी सो कॉल्ड औद्योगिक धोरण म्हणटा आनी दुसरें शैक्षणीक विचार म्हणटा. आज ह्या दोनूय जर तुमी मतदारसंघ पळयले जायत हांगा कसलें कॉलेज ना. हांगा इंजिनियरींग कॉलेज आसा, हांगा कॉमर्स कॉलेज आसा, हांगा BEd कॉलेज आसा, म्हणटकूच आतां फार्मसी कॉलेज आयलें. हें सगळें हांगा आसा. पूण हांगा विचार जायना की बाबा आमचे जे हॉर्टिकल्चरल जे प्रॉडक्ट्स आसा तांचें प्रोसेसींग, तांचें मार्केटींग हाजे तरेचो कोर्स आमी सुरू करचो. अजून जावना. म्हणटकूच आमी ट्रेडिशनल जें चलयत चल्ल्या ताजेर विचार कोणें करपाचो. ताजेर लिडरशिपीनूय विचार करूंक जाय, सरकारानूय विचार करूंक जाय. म्हाका हाजेर म्हणपाचें आसा की उद्योग हो जाय पूण जो उद्योगीक रवींद्र बाब केळेकार सदांच म्हणटाले की ह्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटी आसा न्ही त्यो बंद जावंक जाय म्हणून. अशें तांगेलें आयकतकर कच्च जातालें कोणाकूय. पूण तशें म्हणनाशिल्लो, उद्योग नाका म्हणनाशिल्लो. आमचो थंय जो रॉ मटेरियल आसा आमच्या हातान आसा न्ही आनी आमचें मनुश्यबळ ह्याचो विचार करूनच तो जर उद्योग आयलो थंय जाल्यार तो आमकां फायद्याचो न्ही.